दीपक बाब, सध्या एस टी रिजर्वेशनाचें नोटिफिकेशन येयल्लें आसा. सो कितें म्हणून दिसता एज अ प्रेजिडेंट म्हणून? आमी पयर आमची सेंट्रल कमिटी मोगो पक्षाची बैठक आशिल्ली, तातूंत आमी आरक्षणाचें नोटिफिकेशन आयलें आनी फुडें तांकां मेळटलें ह्या खातीर खरेंच आमी तेंचे मोगो पक्षा तर्फे अभिनंदन केलां. एस टीच्या सगळ्यांचे अभिनंदन केलां आनी सरकाराचें, केंद्र सरकाराचें आमी अभिनंदन केलां. असो ठराव आमी घेतला. तुमकां दिसता की हें जातलें 27 पळय, एकदां नोटिफिकेशन आयलें, मागीर 27 जावन नाजाल्यार 29 जावं, पूण जातलें हें निश्चित जालें. इतल्या वर्सां जातलें जातलें म्हणून अनिश्चित आशिल्लें. आतां ते खंयची डेटा घेता तेचेर अवलंबून आसा आनी ते म्हाका दिसता काही दिसांत थरयतले. खंयचो डेटा 11तलो घेता, 10/11तलो घेता काय आतां नवो घेता, त्या प्रमाणे ते थरयतले. कळ्ळें तुका? आनी त्या प्रमाणे फुडें वतलें. आतां एकदां नोटिफिकेशन आयलें की तेची प्रक्रिया ही चालू जावपाक जाय, ती स्टॉप जावंक शकना. पण ताका कितलो 2 म्हयने लागतले, 1.5 म्हयने लागतलो काय 3 म्हयने लागतले, हे सगळें जो प्रोसेस आसा ते प्रोसेसीचेर ठरतलें कितें. पूण एक त्यांनी खूब संघर्श केल्लो आसा त्या खातीर खूब वर्सां पयलीं, आनी त्या संघर्शाक तांकां तो कॉन्स्टिट्युशनल रायट म्हणून तांचो संघर्श आज फलाक आयलो. आनी निश्चितूच फुडें गोंयांत तांकां कितें जें सीट मेळपाचें तें मेळटलें. ओके.